Tendulkar, a social activist, criticized the CM's declaration that he has no role in the Bhutani project. In response, she stated that the CM should cancel the authorization granted to Bhutani. परत आता इट इज अ प्रायवेट प्रोग्राम कोणी कितें घेतला हांव डायरेक्ट लास्ट वेळार खंयच्या कार्यक्रमाक गॅस्ट म्हणून येयना हे रावूंक शकना म्हणून त्या कार्यक्रमाक गेल्लो आमी सरकारांच्या कसल्याच देपेचावन येयना. दुसरी गजाल कोण तरी तो फोटो एक भायर म्हाका केन्ना तरी एका वर्सा पयलीं मेळून गेल्लो तो काल मेळून गेलो म्हणून सांगता. म्हाका अशें कोण कोण मेळून वताच आसता आनी खंयचेंच परमिशन आनी कितें हें म्हाज्या ऑफिसा कडेन येवंक ना. कोणी परमिशनां दिल्या पळय रे केन्ना कन्वर्जनां केल्या आनी कसलें लायसन कोणी दिलां खंयच्या प्रोजेक्टाचें तें सोदा तुमकांय कळटलें. आनी तेच्या खातीर कोण म्हाका जर आसत जाल्यार हांव फोटो मारचो नासलो म्हाका लिपोवपाचें आसतलें ते कदाचित लिपयता आसतलें. त्या खातीर म्हाजो आनी त्या भुतानीचो कसलोच संबंद ना. त्या खातीर नाका जाल्लें जें सांगता पळय न्ही कोण हें आनी कितें तांची पयलीं हिस्ट्री काडून पळोवची सगळ्यांची उलयता तितक्यांची आनी कोण कोण खंय आहा तें क्लियर कळटलें. त्या खातीर खंयचो प्रोजेक्ट आतां स्टेटीत येयल्लो खंयचो प्रोजेक्ट जर आसत ताका आमी ऑफिशियली दिता आसत जाल्यार ती गजाल वेगळी आशिल्ली म्हणून कदाचित. बट म्हाजें स्पश्ट मत आसा त्या भुतानीचो आनी म्हाजो कसलोच आनी म्हाज्या डायरेक्ट ऑफिसांतल्यान किंवा बाबा हांवें सायनीन कसलें परमिशन दिलें म्हाज्या कडल्यान फायल केली क्लियर जावन अशें आजून पर्यंत तरी ना. त्या खातीर म्हाजो कसलोच संबंद ना. एज अ चीफ मिनिस्टर एज अ होल बाकीच्या डिपार्टमेंटांतल्यान कितें जालां त्या खातीर कशें आसा आतां फाटल्या सरकारान केल्लें तें हांवें ना म्हणूंक शकना बीग अ चीफ मिनिस्टर म्हणून कदाचित जबाबदार आसतलो. बट म्हाजो डायरेक्टली म्हाज्या डिपार्टमेंटाशी संबंद ना. म्हणजे तूं पळयशीत आसत जाल्यार ते लँड कन्वर्जन कन्स्ट्रक्शन लायसन बाकीचे सगळे जे कितें लागता CRZ हे ते काडून पळयात म्हणजे तुमकां कळटलें केन्नाच्यान प्रोजेक्ट आनी प्रोसेस सुरवात जाला आनी केन्ना जाला पळय न्ही रे तेज्या उपरांत सगळें उघड जातलें. चुकीचें आसत जाल्यार तुमी रिवोक करपाक रेडी आसतले पळय वॉट एवर द थिंग तेका प्रोसेस आसा दॅट प्रोसेस वील फॉलो. ओके सर गव्हर्मेंट ऑफिसीस स्वच्छताचें मातशें तुमी सांगा सर. जालें सांगलें मरे. काल आमी आयकले अशें की आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हेणें सांगलें की भुतानी वांगडा ना आपणे फोटो काडला तो 1 वर्सा पयलींचो ना भुतानीचो प्रोजेक्ट तो चालू करता सांकवाळे तेका आपणें खंयच हें दिवंक ना परमिशन तेका दिवंक ना आनी ते तुमी काडा म्हणटा कोणें परमिशन दिला तें पळया म्हणटा. म्हाका एक सांगपाचें आसा आमचो हेड ऑफ द फॅमिली आसा तो प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर. तुका जर इतले 6 म्हयने जाले 7 म्हयने जाले हे लोक बोवाळ मारतात सांकवाळचे लोक इतले बोवाळ मारून जर तुज्या काना पर्यंत क्रायमवाले कितेंच जर तुका पावयना जाल्यार कितें म्हणपाचें तुका. एक इतले लोक बोवाळ मारतात जाल्यार कित्याक हे भुतानीक लागून बोवाळ मारता कितें जालें ह्या भुतानीचें म्हणून खरें म्हणलें जाल्यार चीफ मिनिस्टरान चवकशी करूंक जाय आसली. खंयच चवकशी तो करिना आनी आपल्याक खबर ना लोकांनी प्रेसवाल्यांनी विचारलेले हात वयर काडटा आनी मोकळो जाता. फायदो कितें तुजो चीफ मिनिस्टर जावन लोक तुका 1 नंबर करप्ट म्हणटा तरी तूं हात म्हणून उठा. तो मी नवेच म्हणटा सगळ्या कामां तुमच्या हितून सगळ्या हितून तो मी नवेच म्हणपाचोच कितें हे घे संकल्प केला काय कितें तुमी म्हणून तुमी प्रत्येक कामाक हांव न्हू म्हणटा. अरे पंचायतीन तेका परमिशन दिलें कित्याक लागून पंचायतीन परमिशन दिलें काय म्हणून तूं त्या सरपंचाक हाडून विचारलें केली चौकशी. येतो व्हडलो प्रोजेक्ट येता 700-800 घरां येता थंयसर आनी इतल्या लोकांचो मूत खंय धाडटलो खंय हें करतलो. पयलींच आमकां उदकाक लागून प्रॉब्लेम लायटीक लागून प्रॉब्लेम आमकां सिवरेज लायनीक लागून प्रॉब्लेम रोडाक लागून प्रॉब्लेम कचऱ्याक लागून प्रॉब्लेम सगळे आमकां इतले प्रॉब्लेम आसतना हे भायले लोक हाडून आमच्या हड्ड्यार मारून तेका त्या भुतानीक आपूण फोटो काडून सुद्दां ना म्हणटा. तुज्या बंगल्यान पडलेले आसता मरे ते आलती सगळे लोक ते UP बिहार सगळेचे पळय कोण कोण आसा हरियाणाची गाडी मध्य प्रदेशाची गाडी UPची गाडी पंजाबाची गाडी महाराष्ट्राची गाडी कर्नाटका हेच्याच बंगल्या कडेन पडटा मरे सगळे हाय लोक हे सगळे हे खंय कित्याक पडटा आनी हांव तो न्हूच म्हणटा तो हांवें करूंकच ना म्हणटा. अरे तूं चवकशी कर कित्याक चवकशी करिना. चीफ मिनिस्टर म्हणून गोंयचो आसा तूं ना जाल्यार रिजायन आनी घरा कडेन बस म्हाका काय लागना हांवें काय करूंक ना म्हणून. फोटो खावपाक बरें आसता मरे तुमी सगळे एक जावन कितें एक तुमी गोंयकारांक सारकें दिवंक ना आनी त्या भुतानीक हाडून त्या लोकांचे हेजे थंय लोकांची घरां आसा कितें आसा भुरग्या बाळ आसा आज आमकां भायल्या लोकांक तुमी हड्ड्यार मारून तुमी दाखोवंक कितें सोदता. गोंयकारांक 3,500 स्क्वेअर मिटर आमचे गोंय आसा हे देश माणकुले तेकाच तुमी काबार करून उडयलो कितें दवरला तें तूं सांग म्हाका. आनी हांव न्हू म्हणून तूं हात वयर करता कापासतात तुका आसा जाल्यार तूं त्या पंचायतीच्या हांकां बी आपय सरपंचांक बी आपय फायल मागय कितें जाला चवकशी कर. तुका क्रायमान ते पुलीस थंयसर बंदोबस्ताक धाडटा थंयसर एकट्यान तुका कोणें रिपोर्ट लायलो ना. तूं पेपर केन्ना वाचना तूं केन्ना कितें पळयना हात वयर काडटा आनी आपणें दिवना पळयात ते हे कितें
हे कसले झेत, हे झेत कसले? म्हाका हांव तुका मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन, गोंय काबार करपाक तुजो हात मेन आसतलो आनी हे जर तुका तुजेर ब्लेम जर नाका जाल्यार जाता तितले बेगीन हे भायले तुवें प्रोडक्ट गोंयान हाडले पळय, हे सगळे नाका जाल्ले सोंगां सगळीं हांकां बंद कर आनी गोंय वाचोवपाक. लोक तुका म्हणूनच कोल्हापुरी तूं, महाराष्ट्रीयन तूं अशें तुज्या नांवान बाब म्हणटा. दाखय मरे तुजी कापासतात की गोंयान तूं आपूण गोंयकार आनी आपूण हे सगळे लोकांक आपूण हेल्प करता म्हणून. कॅन्सल कर तेजे, कितें दिला बिला गेलात ते सगळे तेजे ताका परतून धाडा आनी धांवडून घाला. दिल्लीचे लोक आमकां सांगता मरे, अरे तुम लोग भूतानी को उधर लेके जा रहे हो, वो भूतानी तुम्हाला पूरा सत्यानाश करेगा. तुमकां सगळ्यांक भूत लायला तेणे, तुमकां सगळ्यांक मिनिस्टरांक भूत लायला आनी म्हणूनच हे सगळे पाड पडला. हे पाड पडला ते ताका लागून. तुमकां हांव सांगूंक सोदता की भूतानीचो जाता तितलो प्रोग्राम सकवाळे लोकांचो, ते गांव इतले सुंदर गांव सगळे हरयाळी आसा, असले सगळे काबार करपाक वाटेकरी जायनाकात तुमी. आनी अशें गोंय आमचें इल्लें आसा, आज आमकां कितें तरी स्वास घेवपाक मेळटा. ऑक्सिजन तुमी पळयल्या हेज्या कोरोना वेळार कसो त्रास जाल्लो तो. गांवान जंगलान रावले लोक मरोंक ना, पण शहरान रावन मेले. कित्याक तर तुमची नाशाडी झाडां बिडां कापून सगळे हे केले तुमी. झाड लावपाचे नाटक करता तुमी, पण झाड लायना. अशे व्हडले हांकां बिझनेसमॅनांक हाडून तुमी हड्ड्यार मारता. कित्याक तेंचो कचरो घाण सगळे तांकां तेंच्या गांवान रावपाक नाका. आमचें गोंय पाड घालपाक तुमी हांगा हाडटा. आमकां वचून थंय प्रोजेक्ट करपाक मेळटलो आसा. त्यांनी तेंच्या तरी गांवान तेंच्यांनी इल्ले शिल्लक कितें दवरलेले आहा, तेंच्यांनी इल्ले शिल्लक काय दवरूं ना म्हणून आमकां बरबाद करूंक येता. म्हजें मागणें आहा चीफ मिनिस्टरा कडेन, जाता तितले बेगीन फायली हाड, चेक कर कोणें कितें केलां तेजेर कारवाई कर आनी भूतानीक धाडून दी. तेजे भूत बीत सगळे धाडून दी हांगा. मॅडम, जो आमचो सीएम आहा तो सदांच म्हणटा की त्या डिपार्टमेंट ताका लागना म्हणून. ते डिपार्टमेंट लागना म्हणजे चीफ मिनिस्टर कित्याक? हेड मिनिस्टर तूं आहा, चीफ मिनिस्टर तूं कित्याक? हे म्हाका लागना ते म्हाका लागना. लोक बोवाळ मारता म्हणजे लास्ट तुज्याच नांवान लोक बोब मारतले. तूं पळय न्हू खंयचो डिपार्टमेंट आसा, शेवटी सायन मारता एका पैशांक लागून तूंच मरे, फायनान्स आसा तूंच मरे, तेंचे कितें आसा ते भानगडी तूंच करतलो. तूं नासतना ताजेले तुवें सीएमाच्या खुर्चेर बसपाचें न्हू. तुका लागना बिगना म्हणटा पळय, सीएमा कशें बसत नाका तूं. आणि मॅडम, आमचो सीएम हे सुद्दां म्हणटा जी परमिशनां दिलेली आहा ती पयलींच्या सरकारान दिलेली. पयलींच्या सरकारान आनी ह्या सरकारान कितें आसा मरे, आवय आनी बापूय. हांव एक उदाहरण सांगता. आवय बापायन कितें तरी आपले पयलीं करून दवरले सगळे. भुरगो व्हडलो जालो की बापायचे आसा ते प्रोजेक्ट दवरता थंयच आनी आपले म्हणून कितें नवीन करता. तेन्ना आमी अशें म्हणटा ते म्हज्या बापायन केल्ले आसा म्हणून कितें आमी सुदारणा करिना. त्या घरान आमी सुदारणा करता. आमच्या आमच्या बापायन आमकां शिकोवंक ना पूण आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयता म्हणटा. अशें करून फाटली जी पिढी आहा तेणें जर काय करूंक ना, आमी तेजें करता म्हणटा आनी भुरग्यां फुडें वयता. तूं प्रत्येक फाटले म्हणटा. सगळे कुत्रे घेतले, बेबे माकड घेतले जे तुवें त्याच्याच हेचे सरकारांतले मरे ते घेवंक ना तुवें. ते तुका बरें दिसले मरे, तांकां घेवनूच राज्य चलयता मरे. आनी कितें उलयता तो हे सरकारान आनी त्या सरकारान लज दिसोंक जाय मेळ्ळ्या.